नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सांगेच्या ताळसाई गांवाक सुरक्षीत पिवपाचें उदक मेळटा असो दावो करपी खबरांचो सांगेतल्या गांवकारांनी केलो निशेध. बसकेत सरपंचाक काडलो उजरोवन आनी चुकीची म्हायती दिवपी मिडियाचो काडलो फोग. फोंड्याच्या संबंधीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया मुखार मोर्चा व्हरून निशेध केलो तरी हो प्रश्न सुटावो जावंक ना. बेजार जाल्ल्या थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. एका त्या वेंचणुके पयलीं प्रश्न सुटावो जालो ना जाल्यार वेंचणुकेचेर बहिष्कार. सांगे मतदारसंघातल्या राजकीय पक्षांतल्यान अनुसूचित जमातीच्या वांगड्यांची नेत्रावळी जाली बसका. राजकीय आरक्षण ह्या फाटभुंयेर 2027 वर्साचे गोंय विधानसभा वेंचणुके आदीं राजकीय आरक्षणा खातीर बेगोबेग पावलां उबारची. सरकाराक मारलो उलो. आनी आतां खबरो विस्तारान. सांगेच्या ताळसाई गांवांक सुरक्षीत पिवपाचें उदक मेळटा असो दावो करपी खबरांचो सांगेतल्या गांवकारांनी निशेध केला. 124 कुटुंब हाजीर आशिल्ल्या मेळाव्यात कांय माध्यमाच्या अहवालात पिवपाच्या उदकाचो प्रश्न तांचो न्हय आनी उपलब्ध आशिल्लें उदक वापरा खातीर सुरक्षीत आसा अशे चुकीचे अहवाल सादर केल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायल्या. प्रायम मिडियाचेर थळाव्यांनी उदकाचो प्रश्न घेवन केल्ल्या खबरेचेर पंचायत वांगड्यांनी ही खबर चुकीचे असो दावो केल्लो. त्या उपरांत आमचो खबराकार त्या लोकांक मेळोन खरी खबर कितें आसा ती उजवाडाक हाडिल्ली आनी त्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर आनी हेर खात्याचे अधिकारी वचून तपासणी केली. हाचेर मिडियान सरपंचाक धारेर धरलो. आयकात. तुजे कडेन सांगलेलें आहा की उदकाचो खरोच प्रॉब्लेम आसलो, पण जेन्ना सरपंच तूं काही मिडिया घेवन येयलो तेन्ना तुवें तें उदक पिवन दाखयलें. सो कोणाचो प्रेशर आसलो तुमचें हें उदक पिवपा खातीर, या तुमी स्वताच्यान हें केलां? खरें म्हळ्यार जेन्ना पळय मिडियाचेर येयलें की उदक गडूळ पितात, हांव जेन्ना येयलो पळय न्हू, एक्चुली तें मिडिया समोर दाखोवपाचें असो विशय नासलो. हांव येवन पयलीं तें उदक घेतलें, हांव उदक पिलो. तेन्ना एक्चुली कोणालो कॅमेरा बी कोणा ऑन नासलो. बायट घेतली आसली ती आमी हांगा, कळना तुका. आनी ते दिसा तेन्ना हांव उदक पिलो. आतां खरेंच गडूळ येता काय ना तें म्हाकाय पळोवपा आसलें की ते टाकयां उदक गडूळ आसा काय ना तें पळोवपा आसलें म्हाका. पण हांव तें घेतलें आनी हांव पिलो. हितून भितर कोणा प्रेशर येवपा प्रश्न म्हाका चॅक करपा पडटा न्हू येवन. पूण बांयचे पिवचे आसले, तुमी नळा काडून पिला? ना, नळाचें पिता न्ही रे, नळाचें पितालें न्हू. ते लोक म्हणटा बांयचे उदक पिता म्हणून पंप मारून हांगा पिवपा जाय आसलें. आयकय, एक पंप आसा पळय न्हू, ते आतां बांयचे उदक काडलें काय तें आमकां खबर ना न्हू खंयचें तें. पूण ती टाकी खाली आसता ते दीस भरून घेतले म्हणटा ती की भात हें करपाक उकडोवपाक. तशें न्हू, तें उदक पिल्यार रिपोर्टरान जर कित्याक कितें केलें जाल्यार हांव कितें करतलो तेका? पूण तुमचो जो स्टेटमेंट आसलो ते स्टेटमेंटाक पळय हांगा स्टेटमेंट दिला, फक्त डायरेक्ट आमी दिलो तो स्टेटमेंट. प्रश्न ना, आयकय सांगता. दुसऱ्या दीस बी सेम स्टेटमेंट दिला, तुमी कित्याक डिफेंड केलें ना? म्हागेलो खंयचो स्टेटमेंट, म्हागे फक्त एक स्टेटमेंट आसा. तितून भितर म्हाका पयलीं प्रश्न केले तेणे, तुमी हांगा व्हिडिओ आहा तो म्हाजे कडेन, तितून भितर हांवें खंयच म्हणना की हें उदक पाड. आनी हांवें वयल्यान त्या स्टेटमेंटाक म्हणलां की ते लास्ट म्हाजे फुड्यान येयल्ले, आमी त्या उदकाचो खडूळ उदकाचो फोटो मारून आमदारा फुड्यान दाखयला आनी तांकां घेवन आमी जुना म्हयन्या आमदारा फुड्यान सगळीं गेलीं. आनी जेन्ना आमदारा फुड्यान गेलीं, आमदारान त्याच वेळाचेर प्रायोरिटी घेवन जुना म्हयन्यांत त्याच वेळाचेर तें ट्रायबल सब प्लॅना अंडर ऑलरेडी आमगे फायल जी आसा पळय न्हू, ती एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवला खातीर आसा आनी ते म्हाजे कडेन नोटीस आसा. सेकंडली उदका खातीर प्रयत्न करपा जर म्हणलो तेन्ना हांव जेन्ना सरपंच जालो, पंचायतीचो फंड हेवटेन थोडे खंयच वापरपाक मेळना मेळटा तसो. एक्चुली ती बांय म्हागे बांदपाची नासली, तरी सुद्दां एक एक्स्ट्रा तांकां जावचें म्हणून हांवें म्हागे 15 फायनान्सांतल्यान 5 लाख सादारण 30,000ची बांय जी आसा पळय न्हू हांगा पास करून घेतली. मागीर ती उसपोवपाची. आनी एक हांवें डिपार्टमेंटाक सांगलें हें समज उदक सारकें ना जाल्यार तितून आमी पंप घालया, तें उदक पायपलायनींतल्यान आमी दिवया म्हणून. आतां पावसा तें काम करपाक मेळना. पण जेन्ना तुमी स्टेटमेंट दिलो ते दीस दुसरे दीस न्यूज येयली की तें उदक पिवपाचें लायक आसा म्हणून येयली, तेन्ना तुमी कित्याक त्या रिपोर्टराक सांगना की उदक तुमी कित्याक फॉल्स रिपोर्ट केला? ते दिसा रिपोर्टरान म्हाका फोन केलो पयली दिसा की आमी थंय येवपा आसा, तुगे कितें तें सांग. म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. म्हाका कितें आसता हांवें कितें केलां तें सांगपाचें. आनी हांव ते दिसा हांवें कितें केलां तेंच सांगलां. बाकी खंयच्या आतां विनायकान म्हणलें पळय खंय तरी हांवें जमनीचेर उलयला, तो हांवें एकूय क्वेश्चन हांवें जमनीचेर काडूं ना. फक्त तेणी विचारला त्याच प्रश्नाचे हांवें जबाब दिल्या. सगळें पावसा तें काम करपाक मेळना. पण जेन्ना तुमी स्टेटमेंट दिलो ते दीस दुसरे दीस न्यूज येयली की तें उदक पिवपाचें लायक आसा म्हणून येयली, तेन्ना तुमी कित्याक त्या रिपोर्टराक सांगना की उदक तुमी कित्याक फॉल्स रिपोर्ट केला? ते दिसा रिपोर्टरान म्हाका फोन केलो पयली दिसा की आमी थंय येवपा आसा, तुगे कितें तें सांग.
म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. म्हाका कितें आसता हांवें कितें केलां तें सांगपाचें आनी हांव ते दिसा हांवें कितें केलां तेंच सांगलां. बाकी खंयच्याच आतां विनायकान म्हणलो पळय खंय तरी हांवें जमनीचेर उलयला तो हांवें एकूय क्वेश्चन हांवें जमनीचेर काडूं ना. फक्त तेणी विचारला त्याच प्रश्नाचे हांवें जबाब दिल्या. वयल्यान हांवें सांगलां तेणी विचारलें म्हाका क्वेश्चन केल्लो की हांगच्या लोकांक थंय शिफ्ट केल्या. त्या वेळाचेर तेंका सांगलां हांगच्या लोकांक थंय शिफ्ट केल्या पण कोणाक 3 जाण 4 जाण भाव आहा ते थोडे हांगा रावता. तितूंतल्यान तेंगेली जमीन काजू आसा पळय न्हू त्यो सगळ्यो तेंगे हांगा आसा त्या खातीर ते हांगाच हें जालें म्हणून स्थायीक आसा म्हणून. सो आतां कितें स्टँड आहा तुमचो कित्याक लोकांनी तुका रियलिटी सांगलेली आसा. सो तुमी दिल्लो स्टेटमेंट तुमी कितें म्हणटा. आमी स्टेटमेंटा खातीर कांय प्रॉब्लम ना. स्टेटमेंट आमी कितें वेगळं कांय दिलें नासलो हांवें दिलो तो लोकांक सारक्याच तो पण आतां स्टेटमेंट तुमकां दिलो. कितें दिसता हे गांवचे बद्दल. हांव गांवची बरी करपा लागून हांव निवडून येयलो न्ही रे हांगा. पूण खरें प्रॉब्लेम स्टँड कितें आसा तो सांग. Problem मागे स्टँडीक आसता उदक दिवपाचो न्हू. उदक पेड्ड्यार आसा काय ना हे गांवचे. बांयचें उदक आसा तें सामकें पेड्ड्यार आसा. इवन हांवें काल ते दिसा सांगलां पंप जो आसा फक्त 10 मिनटां चलता तें उदक पावना. हे खातीर आमी मिनिस्टरा कडेन गेले न्हू तेन्ना त्या खातीर हें प्रोविजन करता. म्हाकाय पयलीं खबर नासलेली की ही टाकी कोणी दिली आनी कितें म्हणून. पूण आयज पर्यंत म्हाका दिसता PWDन अजून पर्यंत तांकां उदकाक कनेक्शन खंयच दिलें ना. तेणें बोरींग मालान दवरला. बोरिंगाची सप्लाय खंय करपा तें अजून पर्यंत करूं ना. इवन म्हाका दिसता आयज पळय न्हू तळसकार फोटिंगपणां पळय पडल्या पळय न्हू हेची कारण कितें आसा. आयज जी पायपलायन आसा पळय तें कितें आसतलें जेन्ना उदक बरें आसता पळय न्हू चड म्हळ्यार पावस जाता पळय तेन्ना बोरिंगाचें उदक सारकें मेळना तेन्ना तो पंप मारून ते टाकयांक घालता तेन्ना उदक तें बरें आसतालें कळ्ळें न्हू. आनी आज ते म्हणटा कितें हें गडूळ पाणी तितून घातलें आनी तें लोकांक दाखोवपा लागून कोणा तर फोट करपा लागून म्हणटा तें कितें की तें मुद्दम जाण कोणी केलें कोण तर रातयां भितरलें पण तशी गोश्ट ना ती. हें पायप घातलें म्हाका दिसता जवळ 8 वर्स जालीं आनी तें स्वताच्या खर्चान तेणें घातलेलें. सेकंडली ती टाकी आसा ती टाकी सुद्दां आमदारान दिल्ली ती सुद्दां हेणी करूं ना प्रोवायड करूं ना कोणें आमच्या डिपार्टमेंटान प्रोवायड करूं ना. आमच्यो कागाळी मिडिया कडेन सादर केल्ल्यान मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर आनी भलायकी खातें हांच्यांनी दखल घेवन तपासणी सुरवात केली आनी सांगलें की हें पाणी पिवपाचें लायकेचें ना, गोरवांक पिवपाक दिवचें न्हय. त्याच राती बातमी अशी पसरता की गांवांतल्या लोकांचो उदकाचो प्रश्न नाशिल्लो आनी उदक मेळ्ळें ना हो चुकीचो अहवाल सादर केला हाचेर लोकांनी तिडक उक्तायली. अशे अहवाल उजोडाच्या पयलीं मिडिया संघटना आनी पत्रकार जमनीचेर तथ्य तपासचे आनी उजोडाक हाडचे हाचो निशेध करता. चुकीची म्हायती दिल्ल्यान सगळ्या खात्याचेर राग उक्तायला. विषय उदकाचो आसलो तो एक भयानक लेवलाचेर पावल्लो आसा. गोंयभर तशें देशभर हो विशय यूट्यूब किंवा मिडिया जे आसा पळय हेरल्ड मागीर अदर मिडियाच्यान पावल्लो आसा. म्हाका फकत एकूच सांगून दिसता की जेन्ना संडे जेन्ना तें रिपोर्टींग जालें मंडे टू फ्रायडे शुक्रारा जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन येयलें हांगा आमच्या गांवांत डेप्युटी कलेक्टर धरून मामलेदार धरून हेल्थ डिपार्टमेंट धरून PWD डिपार्टमेंट धरून सगळी डिपार्टमेंट हांगा पावली. आमी हांगा गांवांत आसले पण आमची गांवची जी घर आसात ते लोक आसले तेन्ना आमकां व्हिडिओ जेन्ना 11:30-12 सुमार पावलो मनाक बरें दिसलें की डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना टीम घेवन येयलो आमच्या गांवची कितें तरी जे उदकाचे विशय आसले ते सॉल्व जाले दिसले. आनी सरा जेन्ना व्हिडिओ पळयलो तेन्ना आमकां खरें मनाक सगळे गांवच्या लोकांक बरें दिसलें की सरान डायरेक्ट तांकां ऑर्डर केल्यो बांयचे 2 ज्यो बांयचे आसा तें उदक तुमी पिनाका. तें उदक जें आसा गोरवां दिवपा सुद्दां लायकी ना. आनी तशेंच जो हें मारलो आसा बोरवेल त्या बोरवेलाचें उदक आसा तें आपूण तुमकां फिल्टर करून दिता. अशें करून आनी 2000चे टँक अशें करून तेणी सगळे डिपार्टमेंटां ऑर्डर केली. उदक चेकअपाक ऑर्डर धाडली. अशें करून तेणी सिस्टमॅटीक केलें आनी आमी आमचो विशय क्लियर जालो अशें समजलें. पूण रातची जेन्ना 9 वरांचेर जेन्ना व्हिडिओ भायर सरलो तेन्ना आमकां खरें परत एक सामके मनाक अशी त्रास जाले की आमकां गांव जो आमी फोटींग गेलो जे 3 मिडिया जेन्ना हांगा पावले ते 3 मिडियांनी आमची गांवची नांव सामकें बदनाम केलें. सामकें आमकां अशें फोटींग केलें सामकें फोटींग केलें. खूब म्हळ्यार खूब त्रास केले. आनी तेणें अशें म्हणलें की जें बांय जी आसा बांयची जें पायप जें आसा तें पायप खंय आमी टाकयांक रातची घातलें. आतां गौरेशान तुमकां सांगलें तें पायपा विशीं सांगलें. तुमकां सांगता हांव 15 वर्सां पयलीं आमकां नवनाथ नायकान हें दिलें बांय मारले आसले पळय ते बांयक आमकां पंप दिलो आनी पायप दिली. त्या पायपाचेर सगळे लोकांनी आपले थोडे पयशे काडून आपले घरांनी पायप व्हरून उदक फक्त घरांत भरपा लागले हांगा नळ नासले. तेन्ना
नळ नासले त्या नळाचें फक्त घरांक भरलें. मागीर आमी प्रपोजल घातलो बोरवेलाचो. 2020 बोरवेलाक प्रपोजल घातलो. आनी तुमकां सांगपाक सोदतां, बोरवेलाचो प्रपोजल घातलो तो PWDचो इंजिनियर आसलो सागर कोळंबकर. तेन्ना हे जे तीन जे प्रेस येयल्ले ते तिनी प्रेसां हांव सांगपाक सोदतां, रिक्वेस्ट करता तुमकां तिनी प्रेसांक, तुमी ग्रावंडाचेर तांकां सागर कोळंबकर आसा पळय JE PWDचो ताका घेवन येया आनी आमकां बी सांगा तुमी तें घेवन येता तेन्ना, कित्याक हांगा डिस्कस करया आनी तें क्लियर करपाक जाय. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सराक सांगपाक सोदता हांव की PWD जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयल्ले तेणी तुमकां सामकें जो इनपूट दिल्लो आसा गांवचो तो सामको रॉंग दिल्लो आसा. रॉंग म्हळ्यार सामको रॉंग दिल्लो आसा. PWD डिपार्टमेंट आयज फूल फेल्युअर जाल्लो आसा. तेका लागून हो गांवचो जो विशय आसा तो सामको वाडलेलो आसा. तेंच्यांनी सांगपाक सोदतां, बोरवेल जे मारपाक जर घेतलें तेन्ना बोरवेल, वॉटर पंप, इलेक्ट्रिकल पॅनल, पायपलायन आनी व्हडली एक टँक थंय वयर मारपाची. म्हळ्यार उदक जेन्ना बोरवेलाच्यान येयलें तें डायरेक्ट फिल्टरार वचपाचें. फिल्टराच्यान गेलें डायरेक्ट टाकयां वचपाचें. टाकयांच्यान मागीर घरा नळ वचपाचे. असो तो प्रोसेस आसलो. आनी तुका सांगता ते सागर कोळंबकरान पायपलायन म्हळ्यार गांवांत घातलेली आसा ती पळय आमची इतली भितर पायपलायन घातली आसा. आमी ताका कितें सांगलें, सर तुमी पायपलायन भितर कित्याक घालता इतली, गरज ना, वयल्यान घातल्या पुरो डायरेक्ट कनेक्शन दिवप. ना तशें घालपाक मेळना म्हणपालो, इतली भितर पायपलायन घातलेल्या पूण तितून उदक ना आयज. ते म्हणटा आमी तळसाय गांवच्या लोकांक PWD अंडर उदक दिलें पूण ना, घरा अजून पर्यंत उदक पावना. तेन्ना परत एकदां तुमकां सांगता, PWD डिपार्टमेंट फेल्युअर आसा. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर सरांक परत रिक्वेस्ट करता, तुमी PWD डिपार्टमेंटाचो सागर JE सर आसा ताका ह्या गांवचे उदकाचें सगळें म्हळ्यार A to Z खबर आसा. पायपलायन कितें, बोरवेल कितें, उदक बोरवेलाक कितलें येता, पंप कितलो घातलो आसा तें सगळें खबर आसा. तेन्ना हो जो तीन रिपोर्टरांचो आमचेर जो हें घातलेलो आसा तो आमकां तेजेर सामको निशेध करता. सगळे गांवचे लोक सामको निशेध करपाक लागून आमी मिटींग घेतलेली आसा. ऑन रिकॉर्ड तुमकां 124 ज्यो फॅमिली आसा त्यो दिश्टी पडटा. ते सगळे आसतना तुमी इतले 124 लोकांक 3 मिडिया फेल्युअर ठरयता. म्हाका इतलें रिक्वेस्ट आसा, जशे ही जी हें आसा पळय न्हू आमगेलो हो टोटल जो हें आसा तो ट्रायबल कम्युनिटीचो हो जो गांव आसा तळसाय म्हणटा तो, त्या गांवाक 7 जर जालें जायत आतां मंगलासान सांगलें तशेंच हांव आनी परत रिपीट करना. आमचो जो मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर तेणी जाता जर जालें जायत जाल्यार तेतूंतल्यान तिजी सोय करची. आमचे कोणाचेरच हें ना, राग रोस तसो कांय ना, पूण तुमीच मिडियान जे केल्ली पळय कारस्थानां ती तुमकांच कमी करून घेतली आसा. आतां जशें जर पळोवपाक गेलें जायत जाल्यार ही आमी कितें हे नळ न्हू, हे आमी केल्ली सोय आमकां आमगे जेन्ना फेस्टिवल जाता तेन्ना आमी लोकांक आवपा खातीर जी आयदन धुवपा खातीर केल्ली ती सोय जावन आसा. आनी इतलें सांगता, हेज्यो आतां हे जे फॅमिली आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळ्या वाडी म्हूण वालकेणी म्हूण अशें करून सगळ्या पसरल्या आसा. कित्याक लागून धरण जालें आनी आमकां थंय वचपा पडलें. आयज आमी गांव सोडून वयतले, आमचे सगळे दैवत हांगा आसा. हो गांव आमी बसयल्लो गांव, आमच्या जाणट्यांनी बसयल्लो गांव, तो गांव सोडून आमी वयतले. आमी फक्त पोटा पाण्या खातीर आनी हेजे खातीर गव्हर्मेंटान आमकां हांगा रावपाक आमकां सोय नासल्या कारणान, म्हणजे जी जमीन जी दिल्या 10,000 स्क्वेअर मिटर एका आनी एग्रीकल्चराक आनी 400 मिटर घरा खातीर, ते सगळे थंय गेल्ले कारणान आमी थंय आसा. अशें न्हू की हो गांव सोडून हो गांव बुडोवन गेलो ना आमी, आमचो गांव तसोच आसा. म्हणून हेजी दखल घेवची सगळे, इवन सीएमान सुद्दां हेजी दखल घेवची. आनी जाता जर जालें तर आमी तुमचे कडल्यान आनी कांयच अपेक्षा ना. आमकां उदक जावचें ह्याच खातीर आनी ह्या प्रेसा भितर आमी फोटींग न्हू हें सिद्ध करपा खातीर हें प्रेस घेतलें आसा. कांय वर्सां सावन उदकाच्या उणावाच्या समस्याक लागून बेजार जावन शिरशिरे बोरी गांवांतल्या लोकांनी आयज गांवांत निशेध केलो. भौशीक बांदकाम खात्याक नेमान उदका पुरवण करपाक अपेस आयिल्ल्यान सकाळीं शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर रांदपाक व्हड अडचणी येतात अशें थळाव्यांनी सांगलें. हो प्रश्न रोखडोच सुटावो जालो ना जाल्यार येवपी वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी दिल्या. शिरोडा मतदारसंघातल्या बोरीच्या शिरशिरे गांवच्या लोकांचो उदकाचो प्रश्न दीर्घकाळ चलत आयिल्ल्याचो आरोप केला. उदक हाडपाक सकाळीं 3 वरांचेर उठचें पडटा असो तांचो दावो आसा. फोंड्याच्या संबंदीत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया मुखार
मोर्चा व्हरून निषेध केलो तरी हो प्रश्न सुटावो जायना अशें थळाव्या लोकांनी सांगलें. 15 दिसांनी फकत एक फावट उदकाची पुरवण जाता जाल्यार म्हयन्यांक बिलां जारी करतात असो आरोप तांणी केला. आमी आसा आतां श्री अपमे बोई मतदारसंघ शिरोड जमरान आमकां नळाक उदक सामको प्रॉब्लेम आसा गोवर जाता. सो ते वाड्यार 1 वर्स जालें वयल्यार 6-7 वर्स जालीं. डबार म्हणटा तांकां उदक ना, पायपलायनूच ना तांकां, पायपलायन घातली थोडी कळूच ना म्हणटा. सो तांकां उदकाचो इश्यू आसा सामको लोकांक कृपनगर एरिया. सो लोकांक अक्षरशा आतां आमकां तरी 2, 3, 4, 5 उठोन उदक येता म्हणून एक फोन केला मोठे काडलो. पयलो सामको एकदम मोठे आमी मार्चाच्या 13 तारखेक म्हणजे काडले घरचे काडलो. ते प्रिंटी आमचे कडेन आसा. सो मागीर थंयच्यान आमकां दुसरीच येई येयलो लोकांच्या घरांनी भोंवलो सगळ्या. फाल्यां तुमकां उदक येतलें एक सराव तेणी सांगलें की उदक येतलें फाल्यां आनी सिस्टम बी उरलेलें. पयल्यार 2 दीस जाले आमकां प्रॉब्लेम. 13 मार्च आनी टील डेट आसा 7 तारीख जुनाची पावस तरी पूण उदकाचो आमकां कांयच आमचो प्रश्न सुटावो जाता. 13 तारखेक आमी उदकान मोर्चा घेतलो गरमुडच्या. दुसरी आमचे दिसले थोडे लोक आमदार गेले WRD मिनिस्टर सुशेड कडेन गेले. तेणी सांगलें आमकां आपूण प्रश्न तुमचो सुटावो करता. टील डेट कांयच जालें ना. सदांच आमकां जागरण करचें पडटा. सरकाराचो कितें आसा 2019चो हर घर नल हर घर जल. आतां आमचो शिरशिरे वाड्यार हर नल येता आनी हर घर बील येता. उदका कांयच येना तातूंत नळ घेना आमच्या बील मात येता आमकां म्हयन्याक उसर सारकें. आनी लोकांक अक्षरशा अशें जाल्लें आसा की हेल्थ कॉलेज जाम जाल्लें आसा. आयज ब्लड प्रेशर आसा सो उदक इतलें ना हें करून हेल्थ जाम जाल्लें आसा. उदक येना. टँकर येता पळय टँकर आतां तुमी पळोवंक शकता टँकर आमच्या फाटल्यान. पूण टँकराचे सो खावपाची गाल लायकी मदीं मदीं ते चलता हायलायट केलें. ते म्हणल्यार मागीर ही सांगता की बाबा आपूण हें करता. आनी अशें कंडिशन जाल्लें आसा की आमकां PWD कडेन 4 दीस सुद्दां कितें आमकां फोन करून भिक पडटा. अरे बाबा आमकां सोडा रे म्हणून घरां खावपाक आसना कांय मेळना आमकां आनी सोर्सूय ना कडेन. सो आमकां भिक मागची पडटा घरा कडेन की बाबा उदक सोडा रे म्हणून. एक आमकां उदक 2 दीस परत 3-4 दीस परत अशें येयलें केन्ना ना जागान रावन पळोवपाचें. म्हाजे कडेन राती सुद्दां व्हिडियो 2:30 हांवें सामकें बारीक कॉपिंग जाल्लें इतलें बारीक धार पडटालें. एक बील भरपाक 10 मिनटां येतलें. अशें आमचें हॉरिबल कंडिशन जालें आसा. पायपलायन बारीक प्रेशर घालता म्हणटा सो हेलो रेडी कॅन विल गो आमकां आनी तो जेन्ना सटाय केलो तेन्ना क्लियरन्स मेळ्ळें पायपलायन सो हांवें कंटिन्यू ताचे कडेन फॉलोअप घेतलो. मागीर सरपंचालो चेंज ताजे नंतर जेई केलो एवरी डे जेन्ना फोन करून एक रिजन आसा पॉप्युलेशन दुसरें रिजन आसा वीक आसा तिसरें रिजन आसा कितें संप मारल्या लोकांनी 50,000 30,000 संप मारल्या त्या बिल्डिंगांचे भरतो म्हणल्यार तुमकां पावना. हांवें म्हणलें कितें तुमचें हे सगळें कन्सर्न खबर आसा टॅक्निकल जाल्यार म्हणलें तुमी पायपलायन तर चेंज करा नाल्यार तुमी परमिशन दिनाका दिता जा म्हणलें सगळें आसा तर सारकें आनी लोकांक परमिशन दिया. तुमी सगळें थंय भुंय बांदल्यार सगळें भरतले. आमकां 3-5 मेरेन गोंय आशिल्लें तेणें जशें सांगलें तशें हांव डेली सुद्दां भरता दिता समान आतां टेर वॉटर प्रिनेटेड वॉटर खंयच्यान हाडटा खबर फिल्टर 2 म्हयने पिड्यार जाता. तुमी क्वॉलिटी ऑफ टेर कितली हार्ड आसा ती ताजे वयल्यान सुद्दां कळटा. आनी तेच जर कोण फिल्टर आनी दायता जाल्यार कितें रिस्क जाता मनशाच्या हेल्थाक. ऑलमोस्ट 1 वर जाली आमी कंटिन्यू सांग म्हजो नेबर आसा कंटिन्यू आसता डे आनी इवन एट नायट 2 o'clock स्टीम कितली तुमी वर्किंग प्रोफेशनल्स रातचें घरान उदक ना म्हणपाचें आनी दुसऱ्या घराक वचपाचें आनी मावपाचें हें कितलें आमी करचें. सांगे मतदारसंघातल्या राजकीय पक्षांतल्यान अनुसूचित जमातीच्या वांगड्यांची नेत्रावळी बसका जाली. बसकेंत हेर प्रश्नांचेर चर्चा जाली. मुखेल मुद्दो चर्चेक आयलो तो राजकीय आरक्षण. ह्या फाटभुंयेर 2027 वर्साचे गोंय विधानसभा वेंचणुके आदीं राजकीय आरक्षणा खातीर बेगोबेग पावलां उबारपाची असो उलो सरकाराक मारला. 2027 वर्साचे वेंचणुके आदीं राजकीय आरक्षण सुरू जालो ना जाल्यार अनुसूचित जमाती समाज पक्ष एकठांय येवन सांगे मतदारसंघांतल्यान ST आमदार वेंचपा खातीर सामुहीकपणान वावुरतले अशी शिटकावणी ह्या सभाघरांतल्यान फुडाऱ्यांनी दिली. हे बसकेंत वेगवेगळ्या राजकीय संबंधाच्या प्रतिनिधींनी वांटो घेतलो आनी ह्या विशयाचेर एकचाराचो एक दुर्मीळ देखाव उजवाडा काडलो. तांची मागणी फावो ती राजकीय प्रतिनिधित्व मेळोवपा खातीर आनी कायदेशीर प्रक्रियेत आदिवासी हुस्क्याक चड लक्ष दिवपाची खात्री करप असो आसा अशें वांगड्यांनी भर दिलो. मिटींग आपोवपाक कारण म्हणल्यार ह्या दिसांनी पेपराचेर न्यूज चलता की STचे काही पंच किंवा सरपंच हे सगळे विरोध करतात ST रिजर्वेशनाक सांग्यार खातीर. त्या खातीर आमी पयर एक प्रेस घेतली. प्रेसांतल्यान आमी खुलास करपाक लायलो की कोण पंच कोण सरपंच किंवा बाकीचे कोण तांणी मुखार येवन सांगचें की बाबा आमकां ST विरोध आसा रिजर्वेशनाक आनी दुसरी गजाल तर विरोध आसा जाल्यार कितें आसा. त्या मदीं सगळ्यांनी आज पार्टी लेवल विसरून सगळीं सांगेकार म्हळ्यार निवड सांगे मतदारसंघांतले लोक जे मलकर्णे किंवा कावरी पिल्ला धरून बाकी सगळे सांगे तालुक्याच्या ह्या लोकांनी थारायलें की बाबा आमी सगळे एकजूट आसा म्हूण दाखोवपा खातीर आज एक सभा घेवया. त्या खातीर प्रमुख कार्यकर्ते आपूण आज हांगा एक सभा जाली. ह्या सभेक असो विशय जालो
की रिझर्वेशन हे आमकां 2027 सरकारान खंयच्या परिस्थितीत दिवपाक जाय आनी ते आमी मेळोवन घेतलेच, त्या शिवाय आमी वगी बसची नात. हो प्रामुख्यान विशय जालो. आनी ताचे बरोबरच आतां दुसरो विशय येता की कोण तरी ऑब्जेक्शन दितात, रिझर्वेशन ऑब्जेक्शन हाडटात. आमचें मत आसा की ते ऑब्जेक्शन दितात ते तांगेल इंडिव्हिज्युअल विशय, तांकां दिसता की एका जीवाचेर आपल्याचेर अन्याय जाता काय म्हूण ते खंय तरी सरकारा कडेन निवेदन दितात. तांचे कडेन वाज घालून बसून घेवन आमकां परवडपाची ना आनी आमकां तातूंत घालपाची बी इल्लो आमचो विचारय बी ना. हे म्हाका दिसता की काही गोष्टी ह्यो घडटात, ह्यो गोष्टी आमचे भितर एक झगडी निर्माण करपा खातीर ह्यो गोष्टी चलतात. आमी तातूंत भितर खंय तरी इन्वॉल्व उरचे आनी प्रामुख्यान जो विशय आसा रिझर्वेशन तो खंय तरी कडेन वचचो. ह्या माध्यमांतल्यान जर काही गोष्टी घडटात जाल्यार आमी प्रत्येक आमच्या स्थानिकारान ठाम निर्णय घेतला की असले विशया भितर आमी लक्ष घालची नात. आमगेलो एकूच विशय सरकारा कडेन की आमकां रिझर्वेशन जाय आनी ते घेतले शिवाय आमी वगी रावची नात. आमी मिटींग घेतली एसटी रिझर्वेशन जे आसा हें सांग्यार जावपाक जाय म्हणून कितें जालें मिटींगेक? आमच्या सगळ्यांनी सर्वमतान आमी ठरयलें की आमकां रिझर्वेशनाचो जो हक्क आसा आमी कोणाचेर आयज पर्यंत ह्या समाजान कोणाचेर विरोधाक कांय उलयलें ना. आमी मागता तो कॉन्स्टिट्यूशन आमचो हक्क आनी हो हक्क आमचो मेळचो आनी सरकारान तो सगळ्यांक लागू करचो ही आमची अपेक्षा आसा. जे अनुसार इलेक्शन आयोग जे ठरयतलो ते प्रमाणे आमकां हक्क दिवचो म्हणून आमी सगळे जे बांधव आसा सांगे मतदारसंघाचे ते सगळे बांधव एक जमले कडेन आसात आनी आमी निर्धार केल्लो कडेन आसा की जर आमकां हेजे पेक्षाय जर आमकां मेजॉरिटी दाखोवपाक जाय पडटली की आमचो हक्क आमकां मेळपा खातीर जाल्यार तेवूय आमी फुडें घेवन वयतले. सो आतां पळयलां की आमदार जो आसा हो बीजेपी आनी तुमी बीजेपीक आसा. आतां खंय तरी तुमी एसटी रिझर्वेशन मागता आनी आमदार जो आसा हो जनरल आसा. सो तुमचें कितें डिसिजन आसतलें? हो ह्या भागाचे हेजे दोन बाजू आसात. आमदारा बरोबर आमी आदीय आसात आसतलेय बी तितून नो डावट. कारण आमदारान जें काम पळय मतदारसंघा खातीर केलां तें तोडना. तेतूंत ताका एप्रिशिएट करपाक खुबश्यो गोश्टी आसात आनी आमदारान जें काम केलां ताका तेजें अभिनंदन करतात. आमी आदीय आमदारा बरोबर आसात आसतले बी. पूण आमदार आसप आनी आमचो हक्क मागप हितून खूब फरक आसा. आनी आमचो आमदार जो आसा तो सदां सांगता की आमकां आमचो जो तेका आसा एसटी रिझर्वेशनाचो जो एसटी फायल जाल्लो आसा आमदार सदां आमच्या बरोबर आसतलो. कारण आमदार सदां आमदार आमचो समाजाचो उल्लेख करता की पंच सरपंच झडपी धरून आमदार जावपा पर्यंत ह्या समाजान तांकां पाठिंबो दिल्लो कडेन आसा आनी आमदाराचो आमचो सदां पाठिंबो आसतलो. आनी आमदाराचें जें काम आसा आयज सांगे मतदारसंघा भाजप म्हणून तें कौतुकास्पद आसा तितून कांय तोड ना. आज सध्या गव्हर्मेंटाचो ट्राय चालू आसा. पळोवया कितें जाता तें. नाल्यार आमी ठरयिल्लेच आसा आमचो कॅन्डिडेट येता म्हणून. ते सांग्या वयले थोडे लिडर गेल्ले जे अदर समाजाचे तेंच्यांनी निवेदन दिलां. मग बाकीचे खंयचे तर स्टेटीचे वचना हे तालुक्याचे वचना सांग्या वयलेच गेल्ले आनी ते पर्टिक्युलर एक पक्षा सध्या आसा आनी सगळे तितून जॉयन जाल्ले आसा. मग ते अंदाजा आमी सध्या तर म्हणूंक शकना. अजून तर आमकां न्यूज येवना. मग आमची सोर्सां भितर कळटलें फुडें कितें आसा कितें आमी डिसायड केल्लें आसा. फुडली नेक्स्ट आमचो एक प्लॅन कितें करपाचो. मग तेंचें तर तशें मत आसा जर आमकां रिझर्वेशन मेळना जाल्यार तें तेंचें रॉंग आसा. कित्याक ऑलरेडी आमकां कायदो चाललो आसा रिझर्वेशन दिवचें म्हणून. फक्त तो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट उरलो आसा आनी लोकांक समजून घेवचें कायदो चाललो आसा इम्प्लिमेंटेशन पार्ट करपाचें तें केन्ना ना केन्ना जातलेंच. आनी जस्ट आमी कितें म्हणटा आमकां इतलीं वर्सां मेळना ताका लागून आतां आमकां अर्जंट दिवचें. कित्याक आतां मेळना जाल्यार फुडें बी मेळचें ना अशें सगळे लोकांक सहमत आसा. मग तकल्यार धरले आसा ताका लागून आमी गव्हर्मेंटाक बी सांगता की जितली जाता तितली बेगीन ट्राय करचें. 2003 पहिली फावटी जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसलें भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसलें त्या टायमाचेर आमकां स्टेटस मेळिल्लो आनी त्या स्टेटसाचो फायदो तमाम सांगेकारांक त्याच बरोबर तमाम गोंयकारांक जाल्लो. वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो कॉर्पोरेशन कमिशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी त्या वेळार थंयसर जाल्ल्यो. ताजे नंतर 2012 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें कारण खुबश्यो गोश्टी आमच्यो पेंडींग उरल्यो आनी त्यो पेंडींग उरल्यो त्यो परत जावपाक जाय म्हणून 2011 मोठें आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांतल्यान तशें पळयलें जाल्यार आमचे 2 जाण म्हणजे भुरगे त्या वेळार मेले आनीक मेले नंतर तशें पळयलें जाल्यार आमकां खूब दुख्ख जालें की एक 2 जाण भुरगे आमकां खंय तरी रायट्स दिवपाक जाय आमकां खंय तरी अधिकार दिवपाक जाय आमकां खंय तरी स्किमी मेळोवन दिवपाक जाय त्या खातीर ते मेले. आनीक आयज एक अशी परिस्थिती आयिल्ली कडेन आसा की हे सगळे करून ते मेले आमकां सगळ्यो स्किमी मेळ्यो सगळ्यो गोश्टी मेळपाक लागल्यो. आनीक आयज एक उरलेलें तें म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमी खूब तेंप जालें मागत आसले आनीक आयज शेवटच्या घटकाक म्हणजे तें जाता अशें सिच्युएशन तयार जाल्लें. आनीक फाटल्या दिसांनी आमचे सुद्दां सगळे लिडर जे आसले हे लिडर एक कडेन जाले आनीक दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां एक एश्युरन्स दिल्ली कडेन आसा आनी आमकां विश्वासूय आसा की
तो ते सगळें पूर्ण करतलो, आमकां ST रिजर्वेशन दितलो गोंयची सरकार, त्याच बरोबर केंद्राची सरकार दितलो आमकां विश्वास आसा. आनी हांव एक रिक्वेस्टूय करता की सर आमकां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमी खऱ्यांनीच दिवचें. कारण इतलें आसा की आमी त्या वेळार आमचे दोग जाण म्हणजे हुतात्मे जाले, दोग जाण मेले. हें जर तर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार खऱ्यांनीच तांकां खंय तरी न्याय मेळसो जातलो. ह्या म्हणजे जे आमी म्हणटात गांवांनी जे आमचे ट्रायबल लोक फाटीं पडलेले लोक आसात त्या लोकांक खऱ्यांनीच न्याय मेळो अशें जातलें. दवर्ली विशेष ग्रामसभा घेतली. बसकेत विशय आशिल्लो कलम 39A रद्द करचो अशी मागणी घेवन ग्रामस्थांनी हो ठराव घेतलो, जेणे करून गांवची सोबीतकाय जमीन, तळयो, शेतां सांबाळची. दवर्ली दिकरपाल ग्रामसभा आयतारा जाली आनी म्हत्वाचो अजेंडा आशिल्लो 39A. तळेबांद एक तळें आसा. एक बिल्डर 39A खाला ताचें रुपांतर करपाचो यत्न करता अशी बातमी कळ्ळी. हाका लागून थळावो कार्यकर्तो एंड्र्यू रिबेलोन विशेष ग्रामसभा आपयल्ली. तातूंत 39A काडून उडोवपाची मागणी केली. हो मुद्दो ग्रामसभेत मांडलो. फुडें सांगलें ताका तळे आनी गांवची जमीन सांबाळपाची आसा, म्हणून लोकांनी आपली जमीन दिल्ली लोकांक विकची न्हय अशी मागणी केली. आयज मरे ग्रामसभाची स्पेशल ग्रामसभा 39Aचेर आनीक 22 तारखेर पेपराचेर येयलें हेरल्डाचेर की आमगेले एक तळ जें आहा तें 39 सेक्शनाचेर तें कन्वर्शना अंडर हाडटा म्हूण. मागीर म्हगे फ्रेंडान म्हाका एक मेसेज केली की 14 तारीख लास्ट म्हूण ती, सो जाता तितू बेगीन तुमी ग्रामसभा काडपाची आनी तेका अपोज करपाचें. मागीर तेंच्यान रोखडी काळी बी, सो हें बरें काम केलें. सो आम एवरी टायम कितें कोताय MLAक पयलीं लेटर कोताय. हें मुगे आसताच, कळ्ळें का. MLAक आपयलें ना. सरपंच आमगेलो फोटींग, सरपंच जरी तो सारको आसलो सारकें जावपाचें. तूं तेगे घराक वचोन विचारपाक केसो गरज तुका. घराक वचोन विचारनाक न्हू, तूं ऑफिशियल लेटर धाड. तो कितें आहा तो ऑफिशियली तुका धाडटलो, तुका लोकांक दाखोवपा बरें मरे. तूं थिंग कॉल्लाचेर बसता तेगे घराक वचोन मिटींग कोता आनी लोकां मागीर गांवां येवन फोटी मारता, तेसो जावपा जायना न्हू. तूं सरपंच मरे, तुगे सरपंच पण सांबाळ मरे तूं. आं MLAन आपलें हें सांगलोलें तें सांगलो, त्यो काणी कोणाक सांगत तूं. बरोवन घे, आम तुका ऑफिशियली दिताय तेका ऑफिशियली घ्या. हाल रिकॉर्डा उलय आनी कितें रॉंग जाता जाल्यार बाबा तुवें हे भाशेन सांगलोलें, हे भाशेन तुवें बरोवन दिलें, विचारपा रायट आहा. पूण तुमी हें कांय दवरनाय. आनी आयज 39Aचेर पयर एक मिटींग जालें तें 39A रिजेक्ट केलें पाली ओपन स्पेस म्हूण. आतां 39A हें केलां तळ्याचेर. हाल तुमी नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप्साचेर येतले. आमगेलीं शेतां गायरे सगळे हे मुगो ST कम्युनिटी जे आहा आमगे जो आमी गावड्यांचे आमी, सो आमगे शेत बी आहाय की आमगे लोकांक हिंगा, दुसऱ्यांक कोणा कडेन शेत नाय. हाल्या तुमी शेतकान वोट करया म्हणटले. शेतकारांक कोणाक कळोवपा नाय. तुमी डायरेक्ट पेपराचेर घातले तुगेलें शेत अंडर कन्वर्शन अंडर सेक्शन 39A. मागीर तूं म्हाका एक सांग, आमगे ST लोकांक वचपाक खूंय. हे 2 शिता गोटे जे आमी कोस्ट कोन्न जे एकठांय कोन्न आमगे फामिलीक सांबाळून दवरताय तेवूय तुमच्या अड्ड्या घालपाचे गव्हर्मेंटाच्या. आनी तुमी पंच आहाय ते एक एकल्यागे घरांक वचोन ही नाडपण सांगताय लोकां ग्रामसभे येना जावपाक. आं हाल्या तुमी एक एकल्यागे शेत वयले तेदो ना, लोकूय म्हणटलो हो आम जेन्ना त्रास जाल्ले हो येवं ना, आतां कितें आमी सपोर्ट करूं, हांवूय वचपाना. हे भाशेन डिवायड एंड रूल करून आमगेले दवरलें हें पेडे केलां. तेका लागून हांव सदांच सांगता हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमांक जें कितें आहा तें सांबाळ्ळें आनी थोडेशे पयशे पासून गोंयकारांकूय केय. हे मेट्टेंक दिल्ली पार्टी कोण हेर ते कोण पुना पार्टी आनी कोण सावथ एक्टर बी आहाय चोय तेंक दिना काय म्हूण. हें सदां आमगे रिक्वेस्ट. आमच्या आज ग्रामसभा स्पेशल ग्रामसभा मिटींग जाली. आमकां रिटर्न इनवर्ड कांय येवना पंचायतीन, पूण ते पेपरार आयले प्रमाणे आमी ताबडतोब लोकां पब्लिकाक इन्फॉर्म करपा खातीर आयज ग्रामसभा जाली. टू डिस्कस द कन्वर्शेबल लँड जे आमी तेमी धाडला 39A हितून लेक दाबोली 43/7 हे सर्वे हितून. सो त्या खातीर आमी लोकांची स्पेशल ग्रामसभा मिटींग घेतलेली. आणि खंयचे इश्यू आणि हेच इशू आणि त्या लोकांनी स्ट्रॉंगली अपोज केला की लेखून जे प्लेसीर प्लेग्राउंड जे कितें कोमदा जे आमचे हे आहा अशी थोडी हे आहा ते सगळ्यांचेर पोत्ते धावली करपाली 39 सेक्शन कमिशन करून घालचे न्हू पडून. शिरगांव घडणुकेत काही वाद जाल्ल्या प्रकरणात एक धक्को दिवपी आणि गोळीबार करून जिवेशी मारपाची घटना शिरगांवात घडल्याचे पोलिसांनी सांगले. ही घडणूक 5 जुनाचे राती घडली. ह्या प्रकरणात बिचोली पोलिसांनी दोगा जाणांक प्रज्योत उर्फ शिरीश गांवकर आणि गिरीश गांवकर हांकां अटक केली. शिरगांवच्या मदल्या वाड्यावयल्या 66 वर्सां पिरायेच्या उपेंद्र गांवकारान दाखल केल्ले कागाळी प्रमाण ही घडणूक 5 जुनाचे राती घडली.
आरोपी कडल्यान पयलीं फोनाचेर संपर्क साधलो आनी ताका मारपाची धमकी दिली असो आरोप कागाळदारान केला. तशेंच पत्रकारांन उजवड घालतना ही घडणूक कशी घडली हाचेर उपेंद्र गांवकारान सांगलें. आयकात. आमचे दानोडे आमचे जे शिवसेनेचे आमचे संपर्क कार्यालय आहा थंय हांव गेल्लो 17 वांटप आमचो डिस्ट्रिब्युशन करपाक गेलो. हांव आसलो आमचो अनिल नायक आसलो तालुका प्रमुख, इयोळचो आसलो विभाग प्रमुख. तो कार्यक्रम हांव घरा कडेन गेलो आनी बरोबर 8:30 सुमार जेन्ना हांव गाडी पार्क करतालो आमच्या ज्या ठिकाणी घराच्या लागींच सर 100 मिटराचेर, थंय म्हाका गाडी पार्क करतकूच म्हाज्या एका चुलत भावाची चेडो आसा म्हणजे पुतण्याचो फोन येयलो गिरीश गांवकर. ती खंय आसा आमी शिरगांव आहा. तेणी काडून फोन आनी कोणाक दिलो, तेजोच भाव तो शिरीश गांवकर, प्रज्योत गांवकर. तेणी म्हाका फोन करतकूच तो फोनाचेर भाशा म्हणजे म्हाका शिवाय म्हणजे गाडी दिवपाक प्रॉमिस केलो तेणी आनी कितें कितें लागलो कितें म्हणपाक, तूं आत्तां घरा यो म्हणून. ताबडतोब हांव घरा येयलो. घरा येयलो जाल्यार वो थंय आमचे ती खळ्या आसता पळय हांगान, थंय पळय दोगूय भाव थंयसर हां आनी हेज्या हातीन ती बंदूक घातली लांब ती रानडुकराक मारता पळय तसली. अरे म्हणजे जाला कितें जाला ते तरी सांग. काय ना म्हणलो दार उगडपाक लागली आपल्या बायलेक मेळपाक जाय. अरे कितें जाला ते तरी सांग. तितल्यान तेणी मारली एक गुळी मारना बरोबर ती म्हाज्या सायडीकसून गेली. ती वचून भिंतीक लागली, तेच्याच भिंतीक लागली. मागीर दुसरी जेन्ना तो मारपाक कोणाच करून लागलो तेन्ना हांवें धरली घट तेका. घट धरतकूच थंय मातशी आमची झटापट जाली. तितल्यान ते दोगूय जाण उठून भितर गेले कितें तरी हाडपाक. तो तितलो हे घेतलो हांवें चान्स आनी हांव भायर येयलो रस्त्यार येवन हांवें म्हाका लिफ्ट मेळ्ळी कोणाची स्कुटी. ती घेवन हांव मागीर बिचोले येयलो. बायलेक फोन करून सांगलें की दाराक लॉक कर, तूं भितरूच राव. तरी आसतना तेंच्यांनी हांव जेन्ना पुलिशेन येयलो पळय त्या मेन टायमार अर्द्या वरान परत्यो बुलेट हे करून तेणी दार फोडले आनी बायलेक मारपाक गेलो. बायल तितल्यान फाटल्या दारांतून पळोवन गेली म्हणून ती सुटली. सगळ्याक तिणी शोधा शोध केली, तेका ती मेळोंक. मागीर तो थंयसून सुटलो, थंयसून खंय तरी गेलो तो. मागीर हांव पुलीस स्टेशनाचेर गेलो. पुलीस येयले, पुलिसान मागीर तांकां खंयसून हाडले, रात्री अरेस्ट केले. पूण आतां काळ जे हे जालें हेच्या पासून रिजन कितें तुमकां खबर? रिजन कांयच ना पळय. तो कितें आहा, तो पिवन येयल्लो. आतां कितें आहा, हेज्या पयलीं तो हे वर्स 1.5 वर्स तो कांय घेयनाहलो ट्रिटमेंट. काल कितें जालें तें म्हाका खबर ना, पूण तेजी मस्ती ही चालू जाल्ली पयलीं पासून. पूण हांव कितें म्हणटालो आमच्याच रक्ताचो भावाचो चेडो असो म्हणटालो. पूण काल कोणीन ताका फुलयलो आनी कितें केलें तें कांय खबर ना. ती पुलिशेन निपक्षपणे तेची चवकशी करची आनी आमकां न्याय दिवचो. पूण आर्म आसले तेच्या कडेन? आर्म 100% आर्म आसले. पूण आर्म आसले म्हणजे आतां जेन्ना फॉरेन्सीक टीम येयली 3 वरां तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी सगळे बुलेट बी सगळी भरून येयल्ली आहा. पण ते आर्म त्याचेच का कोणाचे हाडला ते म्हाका खंय खबर ना. ते हांव फर्स्ट टायम तेच्या हातीन. म्हाका वाटेकून फोन केलो तूं घरान रावूं नाका भायर सर म्हणून. हांव दाराक लॉक दार धापलेलेच आसले. हांव फाटल्या दारांतून भायर सरत गेली. खंय वयरसून गेली आनी थंय शेजाऱ्यांगेर रावली. तेणी थंय एक बॉम्ब फोडलो अशें तुळशीच्या दारार. आनी मागीर दारार आमच्या ढो करून कितें मारूंक लागलो कोण जाणा. म्हाजे हात पांय गळोन पडले सारके. आनी मागीर धम्म करून दाराचेर हे मारली आनी दार मोडले धरून सगळे आनी भितर सगळ्याक म्हाका सोदूंक लागलो. हांव ना जाली न्हू. ना म्हणटकूच मागीर भायर येयलो. तेका चुलत देराचें चेडूं आहा तेंगेर गेलो. तेका म्हणलें तुका पिपी कितें दाखयता तेका व्हरून दाखयली. ते भियाले. तो चुलते कडेन गेले आपले. पयलीं म्हणटालो हो म्हाका पिपी म्हणटा आपणे न्ही कितें केलां अशें म्हणूंक लागलो. आनी मागीर तितल्यान मागीर हो पुलीस गेले भायर. कोण हांव ना ती पळयलें. म्हाका सगळे तेणी उक्ते केले. बाथरूम सगळे रूम पळयले. नाते म्हणूंक लागलो आनी भायर सरले दोगूय जाण मागीर गाडी घेवन मागीर गेले ते. तितल्या मागीर हो येयलो पुलीस येयली आनी हो म्हाजो घोव येयलो. आनी मागीर तेंच्यांनी म्हाका आपोवन हाडलो. मागीर यो म्हणूंक लागलो ते पुलीस. मागीर तेंच्यांनी ते हांगासर सगळे पळयले बीन आनी ते PSI आसले अर्चना म्हणून तेणीन फोन केलो तुजे बायलेक. तांकां ज्या उदरी खंय आसा ते तांकां सगळें हांगा सरावंड कर नाजाल्यार तुका आतां थंयसरले उखलून हाडटले तुजे फॅमिलीक आनी तुका म्हणून. मागीर आमी वयच्या पयलीं थंयसर ते दोगूय सरावंडर जाले मागीर. आनी मागीर हे मागीर सगळे पंचनामा हे ते सगळे मागीर चालू जाले. आनी हांव जर आयज घरान आसली तेणी म्हाजें केल्लें मागीर. गोंयांत अशे तरेच्यो घडणुको दिसान दीस वाडत आसा आनी त्यो गोळीबार हे पिस्तूल खंयच्यान येतात हाचेर गांभीर्यान चवकशी करची अशें गोंय भंडारी समाजा वतीन मागलां. काय हें राजकीय षडयंत्र आसा काय कितें असो हुस्को उक्तायतना हाचेर खर चवकशी जावची अशें मागलां. पळय आमी
ह्या हल्ल्याचो निशेध करता. आयज गोंयांत वचत थंय कोणाचेर कोण फार मारून मरता, हे आर्मां इलिगल येता खंयच्या. आयज हेजो निशेध गोंयभरच्यान आमचे भंडारी लोक करता. आमचो उपेद, आमचो आदलो अध्यक्ष, तो आमचो जनरल सेक्रेटरी आनी एक आमचो प्रमुख नेतो आयज गोंयभर भंडारी समाजाचें काम करीत जाल्यार तो आमी पुलिशे कडेन मागता हेजे फाटल्यान कितें षडयंत्र आसा, कॉन्स्पिरसी आहा जाल्यार ते फायंड आउट करचे. हेजे फाटल्यान कोण आसा. आयज उपेन पॉलिटिकली पार्टीचो एक लिडर जाल्लो आसा. आमच्या समाजाचो आमकां अभिमान आसा, कित्याक तेणें पयरूच 30 सीट्स ते कॉन्टेस्ट करतले म्हणून हांगा बिचोलेच्यानूच केल्ले. हो कितें ताका बेखणावपाचो बीन दाव आसूंक शकता काय, हेजेरूय विचार जावंक जाय. हो पॉलिटिकल अटॅक आपल्याच मनशाक यूज करून पॉलिटिकल अटॅक, हेजेरूय विचार जावंक जाय. आमी गोंयच्या DGP कडेन मागता भंडारी समाजाच्या वतीन हे स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन करचें, कित्याक हो आमचो 5 लाखाचो लिडर, आमचे 5 लाख बंदो तेच्या फाटल्यान आसा. आमी हे इन्व्हेस्टिगेशन जायसर वगैरे रावचे ना. हेजेर कोणें हे धापपाचे प्रयत्न करचे न्हू. हेका पॉलिटिकल प्रेशर आमी खपून घेवचे ना. हेका न्याय जाय. हेजे फाटल्यान ते पिस्तल खंयच्यान येयले, कोणें प्रोवायड केले आनी कितें प्लॅन आसलो, हो आमकां जबाब जाय. बाणावलेचो आमदार कॅप्टन बेन्झी वेगासान गोंय दर्यावेल्या मंडळ विधेयक 2026ची अंमलबजावणी बेगीन करपाक गोंय सरकाराक उलो मारला. दर्यावेल्या शासनाक घटमूट करप आनी नवी वेवस्था चालीक लावप हे प्राधान्य उरपाक जाय अशें तांणी भर दिलो. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांकां संबोधीत केल्या पत्रांत तांणी नवी प्रस्तावित बंदराचो कॅप्टन संरचना गोंय दर्या देगावेल्या मंडळाची निर्मिती करून चालीक लावपाची विनंती सरकाराक केल्या. ऑनरेबल मिनिस्टर हांव मेळपा येयल्लो, कित्याक आतां प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगिल्लें तुका की जें गोवा मॅरिटायम बोर्ड बील हांवें असेंब्ली प्रोड्यूस केल्लें तेंच परत कॉपी ताका दिल्या आनी ताका रिक्वेस्ट केल्या, एक नोट मारला ताका आनी ताका रिक्वेस्ट केल्या नोटांतल्यान की हे गोवा मॅरिटायम बोर्ड बील ताणें इम्प्लिमेंट करपाक पुश करचें आनी नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक परत घायल म्हणटरी हें पास करून घेवचें, सो दॅट जो टर्मिनल कॅप्टन ऑफ द पोर्टागेलो टर्मिनल जे इनॉग्रेट करपा आशिल्लें दॅट हॅज नॉट बीन डन बिकॉज दीस बील इज नॉट डन. हे दोनूय वस्तू सेपरेट. जो पोर्ट्स एक्ट येयला आनी हो हें बील जे इंट्रोड्यूस जावपा आहा मॅरिटायम बोर्डाचें, दीज आर 2 सेपरेट टॉपिक्स. सो सी इन प्रिंसिपल ही हॅज एग्रीड. ही इज ऑलवेज विथ द सी फेरर म्हणलें ताणें. तारवट्या बरा आपूण आहा आनी तारवटी जे ग्रुप्स आहाय जावं तो GMOA मॅरिटायम ऑफिसर्स जो एसोसिएशन आहा, GSAI आहा, हे सगळे ताका मेळटाय आनी ते कडेन तेमी ताका ब्रीफ केलो आहा. तेच भाशेन MMD लागूनय सांगलो आहा. MMD जे आमगे आहा ते MMD इज ऑलमोस्ट लायक इट इज नॉट देर. सो न्यू MMD सेटअप करपाचो. आतां जाय तो युनिवर्सिटी येताय, गणपत युनिवर्सिटी येता, परोल युनिवर्सिटी येयलो आहा. दीज आर ऑलरेडी देर नाव. Whether we like it, don't like it, but this is all only going to help the system. So he has given assurance that he is going to work on it. आयज कॅप्टन ऑफ पोर्टाच्या टर्मिनलाचे उक्तावण सोहळो फुडें धुकल्ला, कारण 2025 पोर्ट ॲक्ट लागू केलो ना म्हणून केंद्रीय मंत्र्यान ह्या उक्तावणाक साफ इन्कार केला अशें वियेगासान सांगलें. पणजे आज जो कॅप्टन ऑफ द पोर्टागेलो टर्मिनल इनॉग्रेट जातालो, that inauguration has been cancelled. We have heard the minister saying that the inauguration has been cancelled because of the Port Laws Act जो 2025 लास्ट इयर ऑगस्टाक जो आउट केल्लो तेका लागून ते इम्प्लिमेंट जालना म्हूण तेमी आज हें केलें म्हूण ते इनॉग्रेशन केलें ना. बट जे आज एक न्यूज पेपराचेर मराठी न्यूज पेपराचेर येयलां, आय एम नॉट शुअर विच पेपर बट मराठी न्यूज पेपराचेर येयलां की द युनियन मिनिस्टर हॅज क्लियरली टोल्ड द गोवा गव्हर्नमेंट that they will not inaugurate this terminal because the Goa Maritime Board bill passed झालना and is not in place. आणि Goa Maritime Board bill number 36 of 2026 हांवें मार्चा म्हयन्या असेंब्लींत हांवें टेबल केल्लें, हें लॉ डिपार्टमेंटाक गेल्लें आनी ताच्या फाटल्यान कांय जालें ना. हें हांवें प्रॉपरली इंडस्ट्री कडेन डिस्कस करून मॅरिटायम लॉयरा कडेन डिस्कस करून हांवें हें बिल रेडी केल्लें. And I being from the maritime profession for 18-19 years, आज आमचो कॅप्टन एल्बन आहा, he has been sailing right from cadetship म्हाका almost more than 25-30 years of experience. आमगे इंजिनियर मार्लन आहा, he has been sailing for right 20-25-30 years. Captain Glenn आहा, who's been sailing. So एशकोन इंडस्ट्री पार्टनर्सां कडेन सगळे एसोसिएशना कडेन शिप बिल्डिंगा कडेन सगळ्यां कडेन डिस्कस करून नो हाव घेवन हें बिल हांवें टेबल केल्लें. बट आज तुमी डबल इंजीन म्हणटाय
आनी तुमी देस्पेस केलो इनॉग्रेशनाक सगळे कार्ड छापली सगळें केलें आनी तुगे डबल इंजिनार वचून कम्युनिकेशन सांगलें दॅट इट कॅनॉट बी इनॉग्रेटेड. सो आय थिंक दिस इज अ फेलियर. वाय हॅज दीस मॅरिटायम बोर्ड बील नॉट बीन इम्प्लिमेंटेड? कित्याक? आनी आपले बिल जे इंट्रोड्यूस केल्लें पार्लमेंटाक असेंब्लीक ताणें हाजेर मॅरिटायम बोर्डाचे खातीर ताजी कॉपी हाडून दिल्या. वेंजीन सांगला की तुमीच हें काम करपाक शकता म्हणून प्रेसानूय सांगला. हांवें ताका कितें सांगलां की आमचो प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लो आसा मॅरिटायम बोर्ड फॉर्म करपाचो. देर आर सर्टन प्रोसिजर्स टू बी कंप्लिटेड. ते कंप्लीट केल्या शिवाय कारण पोर्ट्स एक्ट पळय हो नवो आसा, न्यू पोर्ट एक्ट हॅज बीन नोटिफायड. ताचे खातीर रूल्स फ्रेम करचे पडटा. सम स्टेट्स हॅव डन इट ऑलरेडी आनी सम स्टेट्स हॅव इवन नोटिफायड द मॅरिटायम बोर्ड. सो इट इज कंपल्सरी फॉर एवरीबडी टू डू इट. फक्त इट्स अ क्वेश्चन ऑफ सम टायम. त्याचो फायदो कितें जातलो पळय? फायदो म्हणजे खूप फायदो आसा म्हणटा न्ही ताका. आतां डिटेल्स वाचले जाल्यार तुका कळटलें. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स बिकम ए डिपार्टमेंट, whereas मॅरिटायम बोर्ड स्काय इज द लिमीट ताका. मेक अ विश फाउंडेशन ऑफ इंडिया हांच्या जोड पालवान गोवा कॅन्सर सोसायटीन कॅन्सरा कडेन झुजपी 71 भुरग्यांची इच्छा पुराय केल्या. त्या भायर ऑगस्ट 2024 वर्सा संघटनेन कॅन्सर दुयेंती आनी तांच्या काळजी घेवप्या खातीर फुकट मदत सेवा सुरू केल्ली, जांच्या वरवीं शेकड्यांनी लाभार्थ्यांक पयलींच व्यक्तिगत आनी दूर सेवा तंत्रांतल्यान मदत मेळ्ळ्या अशें आयोजकांनी सांगलें. आज आमी प्रोग्राम केलो हो असो आशिल्लो की आमी जे कॅन्सर जाल्ले ल्हान भुरगीं वॉरियर्स असतात तांकां वी गेव देम अ गिफ्ट. आतां कितें जाता, ही ल्हान भुरगीं जीं असतात तांकां जेन्ना हो रोग जाता, कोणाक जावचो न्ही जाता, तेन्ना तांकां खूब त्रास घेवचे पडटा, तांकां खूब इंजेक्शनां घेवचीं पडटा, तांकां ट्रॅवल करचें पडटा, तांचे केस वता, केमो आसता, खूब हालांतल्यान वता आनी ती बाबडी भुरगीं वखदां घेवपाक रडत आसता. त्या टायमार कितें जाता की त्या टायमार तांकां कितें तरी इन्स्पिरेशन आनी कितें तरी हें करपा खातीर म्हणून आमी हो प्रोग्राम केला. जेन्ना हो आमी प्रोग्राम ठरयलो तेन्ना आमी गोवा कॅन्सर सोसायटीचे लोक आमी आनी युवाचे भुरगे हे हांगा मेडिकल कॉलेजान गेले आनी डॉक्टर अनुपमा कडल्यान बी आमी लिस्ट घेतली, हू द हेड ऑफ ऑन्कॉलॉजी, आनी तांच्या कडल्यान मागीर आमी वी स्टार्टेड कॉन्टॅक्टींग ऑल द किड्स. आतां तांचे विश आमी फायंड आवट केली आनी तांकां आतां तांचे विश हांगा आमी ग्रँट केल्या. तांकां कोणाक सायकल जाय आशिल्ली, कोणाक लॅपटॉप जाय आशिल्लो, ते सगळें आमी दिता. हातून आमी पळोवन आयल्या इतलीं वर्सान. हे आतां आमी खूब वर्सां करता गोवा कॅन्सर सोसायटी. फर्स्ट टायम आमी युवा बरोबर केला. एक हातून पळोवन आयला की भुरग्यांक जेन्ना एक कितें गिफ्ट मेळटा, किंवां इन्स्पिरेशन मेळटा, तांकां वखद घेवपाचें, तांकां ट्रिटमेंट घेवपाची उमेद येता. तांकां दिसता वी बेजिकली गिव देम इमोशनल होप आनी वी गिव देम इन्स्पिरेशन. तांकां दिसता की लोक आमकां बरें करतात, लोक आमकां आयुश्य फुडले बरे आसात आनी हे सगळे मागीर गुळयो घेवपाक सुरू करतात. आनी हे गुळयो घेवन जातकच आमकां एक्सपिरियन्स असो आसा की सगळीं भुरगीं रिकवर जाल्यात. देवाच्या दयेन आज मेडिसिन्स भरपूर बऱ्यो बऱ्यो आयल्या. जे कितें फाल्त आसता ते एक इन्स्पिरेशन की नाल्यार एक सपोर्ट नाल्यार एक इमोशनल हे तांकां आनी तांच्या पेरंट्सांकूय बी हो जेन्ना तांकां मेळटा तांकां दिसता की हे सगळे लोक आमच्या बरोबर आसात आनी ताच्या खातीर तांकांय उमेद येता की बाबा वखदां घेवची, फुडें वचपाचें, ट्रिटमेंट सारको घेवपाचो आनी ह्या सगळ्या हातून भुरग्यांचें कल्याण जाता आनी भुरगीं इम्प्रूव जातात. हो आजचो प्रोग्राम आशिल्लो तोच आशिल्लो. युवा ग्रूप फर्स्ट टायम आमी तांकां तांच्या हातान दिलो. हो गोवा कॅन्सर सोसायटी लास्ट 5 वर्सां करता, बट फर्स्ट टायम आमी हो काडून युवा लोकल ग्रूप युवा आसा तांणी सुंदर एका म्हयन्या भितर इतले प्रोफेशनली केलो दॅट हाज्या फुडें आमी तांच्याच बरोबर सगळे प्रोग्राम करतले आनी हाज्या फुडें असोच सगळ्यांक मदत करपाक आमकां इन्स्पिरेशन मेळचें अशें देवा कडेन मागता. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.